ओलो पावसान वाऱ्याच्या सांगातान कितल्याशाच लोकांक पेज्जेक लायले। झाडां कोसळून लोकांच्या घरांची नासाडी जाल्या। पळयात पावसान खातील्लो धुमाकूळ। आज आम्ही मोपा गावान आमच्या वाड्यात पलतर वाड्यात आणि आज जो वारो लागला त्या वाऱ्यात हांगा एक काज पडली आमच्या एक घरात आणि त्या घरात 3 जाणां रावतात ती एकटो भुरगो 8वीन ना तो अभ्यास करतालो आणि इतल्यानूच झाड पडले आणि तो मातसो इंजर्ड जाला तेका हांगासल्या एकट्यान हॉस्पिटलान व्हेला त्या प्रायव्हेट गाडीन आता तो बरो आसा। राती 12:30 सुमार हांव न्हिदपाक वयताले घाम करून बरो हेवी आवाज येयलो। सरा जाल्यार कितें जालें आमी जाल्यार कोण तरी हॉटाचेर एक्सिडंट केला 2 गाडयो आपटल्यो सो न्हिदपा लायट ऑफ केले त्यो धांवन आमी सकयल येयले जाल्यार एक मल्टी स्टेट ट्रक आहा पार्क केल्लो आनी 2 कार आहा हिंगा आनी ते दोगांय ड्रायव्हर येयले मागीर पळयलें जाल्यार माड आसलेलो त्या कुठे धाडला तो माड बँड आहा तेका ऑलरेडी ट्रक जाय ते हाडलेले काल त्या ट्रकान स्पिडीचेर आसता तो ट्रका माडाचेर मारून तो ओद मोडोन तो आमची घराचेर देंवलो कोनराचेर त्या घराचेर पडोन आनी एक उठोन हे पडोन माड सारको ते घराक वचोन देंवला आनी ह्यो गाडयेचेर दोनूय गाडयेचेर एक नावेली वयताली आनी एक रावणपणार वयताली दोनूय गाडयेचेर नाल पडल्या। आमकां 9:25 कॉल येयलें की घराचेर पणसाचें झाड पडलां म्हणून आमी रोखडे एक 5 मिनटां पावले हिंगा तिकारपाली पेट्रोल पंपा कडेन पडला म्हणटाले झाड आनी येवन पयल्यार तो पणसाच्या झाडाचो खांदो पडलो तो आतां आमी कट केलो आनी ती गाडी येयना म्हणटकीर आमकां थंय बरी एक पयस अशी दवरची पडली गाडी आनी ते कटर बिटर ते उठून हाडचे पडले। फ्लड जावच्या पयलीं आनी एक झाड पडलें सावरीचें गोवोरमेंटान कितले दिले ताका पयर दिले ताका पयशे 20,000 घराचो व्हॅल्यू ऑलमोस्ट 40-50 हजार जाल्यार 1 लाख सगळे पोत्री 2-3 रूम गेले हेजे टीव्ही गेली फ्रीज गेली एसी गेली जाल्यार गव्हर्मेंट तांकां कांयच दिना। आयज आतां हे घर मोडलां ऑलमोस्ट 10 लाख सुमारचे घराचे आहा कोणी फारीक आतां गव्हर्मेंटाक हांव सांगता इतले पळय तेंचे डॅमेज जाल्या तेंचे भांगरां बिंगरां सगळे भितर आहा भांगरां सोडून घाल भांगरां सेफ उरतली पूण तेंचे फ्रीज वॉशिंग मशीन टीव्ही कंप्युटर इंटरनेट सगळे गेले कांयच दिवचे ना। गव्हर्मेंटाक आतां तेणी आतां तलाटी सकाळी फुडें तलाटी येयलो तलाटीन सांगलें ताका कितें आपूण आपणाचो रिपोर्ट घालता। कितें जाल्लें नेमकें झाड पडलां तें झाड पडलें म्हणजे कितें हांव न्हिदलोलो भितर हांव इल्लो राती 3 काम गाडयो वयलो आनी न्हिदलो म्हणून सकाळी उठलोलो अशें 5 उठलो आनी भायर येयलो परत न्हिदलो जॅम येता आनी झप करून तो 10:30-11 वारो येयलो तो घुंवलो आनी हे पडलो वारो पडलो म्हाज्या पांयार सारको वारो पांयार गेलो मागीर ते सगळे लोक येयले पयशे येयले सगळे येयले पंच येयले सगळे येयले हे फायर ब्रिगेड वचून हे करून गेले पंचनामा करून गेले। कितले 11 पडले? 11:30 कितें 2 झाडां? 2 झाडां एक सायलो आनी एक बिल्लो झाडां तुमच्याच मालकीची? हय हय। ओके ऑलमोस्ट घराचें नुकसान कितलें जालां अशें तुमकां दिसता? आसतलें आतां तसं करूंक वयता जाल्यार ऑलमोस्ट हांव एक 5-5.5 वयर पावतलो। कितें डॅमेज जालां? डॅमेज म्हणजे आख्खे पारे गेले म्हणजे वयर आख्खे पत्रे ते सगळे गेले इस्सी गेले कबाडां फुटली कबाडां गेले खाटी मारले। कोण कोण तेन्ना घरान आसली? हांव एकटो आसलो ते कोण येयला म्हणून तेन्नाच भायर येयल्लेले भायर येयलो म्हणून ते साल्वार हांव न्हिदलेलो भितर म्हाका ते कळोंक ना धप करून एक तकले मातसो गुणा पडलो आनी पांय दोनूय पांय दोगांच रावता घरान? ना ना 30 कॉलाक गेल्ली भुरगीं आसा 30 कॉलाक गेल्ली 30 कॉलाक। गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, रमेश नायक राऊत, नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।